सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटान क्लियर म्हटलां की म्हाजें घर जुनें खूब वर्सांचें आसा पण तें इल्लीगल आसा, तेंय उडोवपाक जाय. म्हाजें घर बांदता आसतना म्हाका भरपूर खर्च आयलो तरी सुद्दां तें उडोवंक जाय. म्हाजें घर बांदपाक पॉलिटिकल प्रेशराच्या हिमतीन आपणें बांदलां जाल्यार सुद्दां उडोवंक जाय. जर सुप्रीम कोर्ट सांगता की असली खंयचीच स्ट्रक्चर्स लिगलायज जावंक शकना जाल्यार आमचें गोंयचें सरकार म्हाजें घर योजना हाडून सुप्रीम कोर्टाचो कंटेम्प्ट करता काय कितें? हे फॉर्म वांटून एक डेटा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हें कलेक्ट करता. कितें कलेक्शन करता की गोंयान कितले लोक इल्लीगल स्ट्रक्चरांनी रावतात. आतां म्हाजें घर जें आसा पळय गव्हर्मेंटाच्या लँडाचेर आनी कमुलदाद लँडाचेर म्हाजें घर जें इल्लीगल आसा तें लिगलायज करपाचें सरकार म्हणटात. हें 2025 सरकार म्हणटात. तेज्या पयलीं 2024 हेंच सरकार एक लेटर काडटा सगळे एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कमुलदाद आनी डेप्युटी कलेक्टर्स ऑफ सर्टन नॉर्थ गोवाचे हितून कितें सांगता की इम्प्लिमेंट अ सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर डेटेड 2011. आतां ती ऑर्डर जी आसा पळय ती आमचे कडेन आसा. त्या ऑर्डरीन कितें म्हटलां की जी घरां गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती प्रत्येक स्टेट गव्हर्मेंटान आनी युनियन टेरिटरीजान एविक्शनाचे प्रोसिजर सुरू करचो आनी विथीन अ टायम फ्रेम ती सगळी एविक्शन जी आसा ती करची. म्हणजे इल्लीगल घरां आसतली, इल्लीगल स्ट्रक्चर्स आसतले ती गव्हर्मेंट लँडा वयल्यान ग्राम लँडा वयल्यान कमुलदाद जागे वयल्यान अशे ज्यो कॉमन प्रॉपर्टीज ज्यो आसा ते कॉमन प्रॉपर्टींतल्यान ते स्ट्रक्चर जी आसा इल्लीगली बांदल्या ती सगळ्यांची एविक्शन करची आनी ओडोवची असो एक सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा. ते अशें खंयचेच रिजन आसूंक शकना की तें घर इल्लीगल गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचेर आनी कॉमन लँडाचेर आसा तें घर वाचोवपाक कोणूच शकना आनी ही सगळीं घरां रेगुलरायज जावपाक शकना. आनी त्या इल्लीगल स्ट्रक्चराचो डेटा हो सरकार कलेक्ट करता. म्हणजे आमी अशें धरया की 40 मतदारसंघान जे आसा पळय तांकां एक डेटा मेळटा की एका मतदारसंघान इतली इल्लीगल घरां इंटू 4 अशें धरया. सो इतली मतां म्हणटकीर थंयचो जो बीजेपीचो लिडर आसतलो किंवा आमदार प्रेझेंट आमदार आसतलो किंवा तेंचो कॅन्डिडेट आसतलो ताजे कडेन ही लिस्ट पावतली ही इतली इल्लीगल घरां आसा ही मोडपाची धमकी दियात आनी वोट मागात म्हणून. सो लोकांनी सादूर रावंक जाय हे फॉर्म भरता आसतना. कारण आमचें अशें मत आसा की गोंयान लँड रायट्साचो इशू आसा. देर इज अ ह्यूज डिस्प्यूट लँड डिस्प्यूट इन गोवा. अशें आसतना तुमी एक वेगळो डिस्प्यूट आपल्या आंगार घेनाकात. हे सरकाराचे जुमलाचे हितून भानगडीन पडनाकात. कारण दीस इज जस्ट अ पॉलिटिकल जुमला. प्रत्येक इलेक्शनाक सरकार नवीन कितें ना कितें हाडटा. ह्या इलेक्शनाक 2027 इलेक्शनाक लागून सरकारान म्हाजें घर योजना हाडल्या, लोकांक पिशे करपाची योजना हाडल्या आनी लोकांक फोंडान घालपाची योजना हाडल्या अशें आमचे तरी चार्ज आसा.